जिल्हा पंचायतीच्या अध्यक्षपदा खातीर सिद्धेश नायकान 12:30 वरांचेर जुंता हावसान अर्ज भरलो. अर्ज भरपाची वेळ 2 मेरेन आशिल्ली. ताका अध्यक्षपदा खातीर अर्ज भरपाक संद दिल्या खातीर सगळ्यांचे तेणी आभार मानला. नागरिकांक सतत पयलें प्राधान्य दितलो आनी तांच्या खातीर वावुरतलो अशें अर्ज भरल्या उपरांत सिद्धेश नायकान सांगलें. म्हजें नांव डिक्लेअर केल्लें की ऑफिशियली हांव अध्यक्षपदा खातीर फॉर्म भरतलो आनी आज 2 पर्यंत लास्ट डे आशिल्लो नॉमिनेशन फायल करपाचो आनी अध्यक्षपदा खातीर हांवें नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा आतां आनी पक्षाचे आनी सगळे आमचे पक्षाचे सगळे वरिश्ठ फुडाऱ्यांचे हांव आभार मानता, तशेंच आमच्या झेडपी मेंबरांचे आभार मानता.